वाळपय माजोड्ड्या वॉर्ड क्रमांक 4 ह्या रस्त्याक बॅरियर नासल्या कारणान मोटर चालकांक धोकादायक जाला अश्यो कागाळी थळाव्यांनी उक्तायल्या। हाचेर संबंधित अधिकाऱ्यांनी तपासणी करून दुर्घटना टाळची असो उलो मारला। वाळपय वेळसा माजोड्डा हो रस्तो अवघे 2 मीटर अशीर आशिल्ल्यान ह्या रस्त्याक बॅरियर म्हत्वाचे, कारण पावसान लँडस्लायड जाल्ल्यान एका बाजूक कोसळिल्ली आसा। जर अपघात जालो तर डायरेक्ट न्हंयकडे वचपाचे चान्सीस आसात। त्या खातीर हाचेर बेगीन लक्ष घालचें अशें सरकारा कडेन मागणी। नमस्कार, हांव सद्या मासोड्डे आसा वार्ड नंबर 4 आणि सद्या आमी आसात ते वाळपय वेळसा जो कनेक्टिंग रोड आसा थंयसर आसात। जर तुमी पळयतले जाल्यार हो जो रस्तो आसा तो म्हाका दिसता फक्त 2च मीटर आसा आणि हांगासरल्यान जर पळयशात जाल्यार सकयल जर पळयत जाल्यार घाई आसा सारकी, सगळे हे आसात, सगळे न्हंय आसा आणि हांगासरल्यान जर समज जर कितें जर जाता 1-2 गाडयो वांगडा सुटना। तुमी जर पळयशात जाल्यार एक कार जर 2 येयले जाल्यार ते सुटनात। अचानक जर समज अशें जर जालें आणि गाडी जर समज जर भितर जाल्यार व्हडलो अपघात जावपाची शक्यता आसा। ताका लागून सरकारान अपघाताक रावपाचें ना, सद्या कितें तरी ताचो उपाय करपाचो। सगळ्यात पयलीं म्हणजे हांगासर एक तर रॅलिंग घालचें पडटलें सायडींतल्यान, नाजाल्यार रिटेनिंग ऑयल तरी घालचो पडटलो, कारण हांगासर जर पळयशात जाल्यार खूब सकयल जर हे आसात। फाटल्यात पळयलें आमी, म्हाका दिसता 15 दीस पयलीं हांगासर एक रेडेघाटी हांगासर एक असोच तरेचो हे जाल्लो आणि थंयसर एक गाडी अशी तरेंतल्यान सकयल पडलेली। पण हांगासर जर पळयलें जाल्यार तो म्हाका दिसता जर हांगासरल्यान जर गाडी सकयल पडत जाल्यार कोणाची जर जीव घेण्या सारकेंच अशें तरी घडटलें। सो ताका लागून हे अशें घडच्या पयलींच बेगीनात बेगीन हेजे कितें तरी उपाय सरकारान करचो। नमस्कार। सरकार हो डेव्हलपमेंटाच्या नांवान खूब कसले प्रोजेक्ट हाडटा, जावं रोड्स, बिल्डिंग्स, ब्युटिफिकेशन। थंयसर थोड्या कडेन साधन सुविधा ही नासताच, म्हळ्यार लोकांच्यो कागाळी, मेंटेनन्स हो प्रकारूच नासता। आयज आमी वॉर्ड नंबर 4 मासोड्ड्या गांवांत आसात। थंयसर एक इंटरनल रोड आसा, मासोड्डे जो रोड मासोड्डे टू बेळूस रोडाक कनेक्ट जाता। रोड पळयलो जाल्यार बरो हॉटमिक्स करून बरो केल्लो आसा। सायटीक इतले डीप आसा, पडलो जाल्यार मोठी ट्रेजडी जातली आणि एकल्याचो जीव वचूं शकता। रोड जो नेरो आसा, 2 गाडयो सुटना ना, थंयसर सायनबोर्ड, क्रॅश बॅरियर्स हो प्रकारूच ना। जेन्ना ह्या रोडाची इन्स्पेक्शन केलें रोड्सान, तेन्ना ह्या इंजिनियराक दिश्टी पडोंक नाका कितें, दोळ्यान पट्टी बांदून इन्स्पेक्शन केल्लें कशें दिसता। सद्या हांगा इतले डीप आसा की पडलो जाल्यार कोणाचो जीव वयतलोच। ती वाट पळयतात काय कितें, मोठी ट्रेजडी जातली आणि हांगासर आमी क्रॅश बॅरियर्स हे घालतले। लँडस्लायड ही चालूच आसा सायडीकच्या पावसाच्या दिसांनी। हो इंटरनल रोड जो आसा, ज्या रोडांसून कितलेशेच लोक आपली गाडयो घेवन येतात। 4 व्हिलर जाल्यार सुटना, 2 गेले जाल्यार। नॅरो रोड आसा, सायनबोर्डूय ना। मासोड्ड्या गांवांत एक झर आसा, ती पळोवपाक लागून कितलेशे ट्युरिस्ट लोक येतात। त्या ट्युरिस्ट कितलेशेच फास्ट येता हांगाच्यान। हांगासर घोडेमोडणी जाता तेन्नाय लोक हांगासून चलत वयता। ह्या लोकांच्या जिवाक धोको आसा। सद्याची हांगासर कितलेशेच रिप्रेझेंटेटिव्ह जावन गेले वार्ड नंबर 4, जाल्यार हांकां हें दिश्टी पडोंक नाका कितें, हो मोठो प्रश्न। ह्या माध्यमाच्यान आमी तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न करतले कितले डीप आसा आणि कित्याक हांगासर क्रॅश बॅरियर्स जाय ते। सद्याची रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा हांगासरली वॉर्ड नंबर 4, ती चेअरपर्सन आहा वाळपय म्युनिसिपालिटीची। हिणें तरी हेजेर लक्ष घालपाचें आनी बेगिनाच्या बेगीन काम करून घेवपाचें। तुमचे कडेन जर फंड ना जाल्यार रोड्साक लेटर करचें,